नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दिल्लीत युरोपीय आयोगाच्यो अध्यक्ष उर्सुला वॉन डर लेन हांचे कडेन प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर उलोवणी करतले. भारतीय सेक्युरिटीज अँड एक्सचेंज बोर्ड सेबीचे नवे अध्यक्ष म्हणून अर्थ सचिव तुहीन कांता पांडे हांचे 3 वर्सां खातीर नेमणूक जाल्या. बिहार, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी नेपाळांतल्या जायत्या वाठारांनी आयज सकाळीं भूंयकांप आयलो. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी चीनांतल्यान आयात केल्ल्या वस्तूंचेर 10% अतिरिक्त शुल्क जाहीर केला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दिल्लीत युरोपीय आयोगाच्यो अध्यक्ष उर्सुला वॉन डर लेन हांचे कडेन प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर उलोवणी करतले. अध्यक्ष वॉन डर लेन काल भारताक 2 दिसांच्या भेटीर दिल्लीत पावल्यो. तांचे वांगडा युरोपीय आयोगाचे 27 आयुक्तांतले 22 आयुक्त आशिल्ले. युरोपीय आयोगाच्या महाविद्यालयाच्या अध्यक्षाची ही पयलीच खेपे भारताची भेट आसतली आनी ही तांची पयलीच युरोपा भायर भोंवडी आसा. हे भेटी वरवीं अभिसरणाचेर आदारिल्ले द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट जातले अशी इत्सा आसा. भारताच्या सेक्युरिटीज अँड एक्सचेंज बोर्ड सेबीचे नवे अध्यक्ष म्हणून अर्थ सचिव तुहीन कांता पांडे हांचे 3 वर्सां खातीर नेमणूक जाल्या. माधबी पुरी बूच उपरांत ते पदभार सांबाळटले. मंत्रिमंडळाचे नेमणूक समितीन तुहीन कांता पांडे हांकां सेबीचे नवे अध्यक्ष म्हणून नेमणूक करपाक मान्यताय दिल्या. बिहार, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी नेपाळांतल्या जायत्या वाठारांनी आयज सकाळीं 5.5 तीव्रतेचो भूंयकांप आयलो. भूंयकंपाचें केंद्र नेपाळांत आशिल्लें अशें नॅशनल सेंटर फॉर सिस्मॉलॉजीन सांगलां. नेपाळांतल्या बागमती प्रांतांतल्या कोडारी दक्षिणेक 14 किलोमीटर अंतराचेर सकाळीं सुमार 2:36 हो भूंयकांप जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या सुंदर नर्सरीत जहान-ए-खुसरो 2025 सर्तीन वांटो घेतले. रुमी फावंडेशनान आयोजीत केल्ल्या ह्या महोत्सवाक अंदू 25 वर्सां पुराय जातलीं. 2001 वर्सा नामनेचे चित्रपट निर्माते आनी कलाकार मुझफ्फर अली हांणी सुरू केल्लें हें नाम आसा. ह्या महोत्सवाच्या वेळार प्रधानमंत्री TEH बाजाराकय भेट दितले, जातूंत भारतांतली एक जिल्लो एक उत्पादन कला आनी हेर वेगवेगळी उत्कृश्ट कलाकृती, हस्तकला आनी हातमाग हांचेर लघुपट आनी हेर गजालींचो आस्पाव आसतलो. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी चीनांतल्यान आयात केल्ल्या वस्तूंचेर 10% अतिरिक्त शुल्क जाहीर केलां आनी फुडल्या मंगळारा सावन कॅनडा आनी मेक्सिकोचेर शुल्क लावपाची येवजण आसा. चीनांतल्यान आयात करपाचेर पयलींच ह्या म्हयन्याच्या सुरवेक जाल्लो उण्यांत उणो 10% कर लावचो पडटा. काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या 10व्या भारत आंतरराष्ट्रीय नृत्य आनी संगीत महोत्सवांत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी दिल्लीचे विनय कुमार सक्सेना हांणी वांटो घेतलो. ह्या कार्यक्रमांत तांणी भारत, रशिया, मंगोलिया, रवांडाच्या कलाकारांची सादरीकरणां पळयलीं. ह्या कार्यक्रमांत रशियेचो रादुगा, मंगोलियाचो खंगाय खानी एक्शिंटेन आनी रवांडाचो इंगाझो गारी ह्या वादन मंडळान सादरीकरण केलें आनी भारतीय कलाकारांनी वांटो घेतलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मंत्री जयशंकर हांणी ह्या सादरीकरणांत वसुधैव कुटुंबकमाची भावना आयल्या अशें सांगलें. तशेंच यमुनाच्या देगेर आशिल्ल्या बांसेरा पार्कांत ही खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडपा खातीर भारतीय सांस्कृतीक संबंद आनी दिल्ली उदरगत प्राधिकरणाच्या यत्नांची तांणी तोखणाय केली. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी जेफ्रीज ह्या जागतीक गुंतवणूक बँकिंग कंपनीचे इक्विटी रणनितीचे जागतीक मुखेली क्रिस्टोफर वूड हांचे कडेन बसका घेतली. सोशल मिडिया पोस्टांत मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें की हे बसकेंत तांणी भारतांतल्या अर्दवायू, इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन आनी AI हातूंत संभाव्य गुंतवणूक करपा विशीं चर्चा केल्या. सेंट्रीक पार्टनर्साचे भागीदार साजीद जावीद हांचे कडेन जाल्ले दुसरे बसकेंत मंत्री वैष्णव हांणी भारतांतल्या तंत्रज्ञान क्षेत्रांत गुंतवणूक करपा विशीं चर्चा केली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या म्हादय चॅनला वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग
अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधीक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आयज देशभर राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतात. नामनेचे भौतीक शास्त्रज्ञ सर C.V. रमण हांणी रमण इफेक्ट ह्या सोदाचो उगडास करून दिवपाक दर वर्सा फेब्रुवारीच्या 28 तारखेक हो दीस मनयतात. ह्या सोदा खातीर सर रमण हांकां 1930 वर्सा नोबेल पुरस्कार फावो जाल्ले. राष्ट्रीय विज्ञान दिसा देशभरांत जावपी विशयाचेर आदारिल्ले वेगवेगळे विज्ञान संवाद कार्यावळी आसतात. केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग आयज राष्ट्रीय विज्ञान दीस 2025 उत्सवाक हाजीर आसतले. अंदूच्या राष्ट्रीय विज्ञान दिसाचो विशय विकसीत भारता खातीर विज्ञान आनी नवनिर्माणांत जागतीक फुडारपण करपा खातीर भारतीय तरणाट्यांक सशक्त करप असो आसा. विज्ञानाचें महत्व आनी ताचो उपेग लोकां मदीं पातळावपाचो ह्या दिसाचो हेत आसा. तशेंच मनशाच्या कल्याणा खातीर विज्ञानांतले सगळे वावर यत्न आनी कृती तशेंच विकासा खातीर नव्या तंत्रगिन्यानाची अंमलबजावणी दाखोवपाचोय हेतू आसा. फुडाराच्या दृश्टिकोनांत सरकार आपल्या इन्स्पायर मानक येवजणे खाला 11 आनी 12व्या वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां मेरेन आपली पावणी वाडयतले, जाका लागून चड तरणाटे तांच्या शिक्षणाच्या म्हत्वाच्या पावंड्यार शास्त्रीय नवनिर्माणांत गुंतले. ह्या उपक्रमाक लागून देशांतल्या शास्त्रीय कामगारांक आनी संशोधन आनी उदरगतीच्या मळार संवसारीक फुडारपण घटमूट जातलें अशी आस आसा. क्वांटम संगणन, AI, भूअवकाशीय तंत्रज्ञान, हवामान संशोधनांतल्यान उदरगती वांगडाच समावेशता आनी तरणाट्या प्रतिभेक पोसवण दिवपी उपक्रमा वांगडाच भारत विज्ञान आनी तंत्रगिन्याना वरवीं चलपी फुडाराक आकार दिता. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा काल सांजे वेळार ओडिशाक 2 दिसांच्या भोंवडेर भुवनेश्वर पावले. आयज ते भारतांतल्या भौशीक भलायकी जतनाय प्रणालींतल्या पद्दती आनी नवनिर्माणा विशींच्या 10व्या राष्ट्रीय शिखर सभेचें उक्तावण करपाचे आसा. तशेंच पुरी हांगाच्या 16व्या पुनरावलोकन मिशनाच्या अहवालाचें अनावरण करपाचें आसा. राष्ट्रीय भलायकी मिशनाच्या संघटनेन ही शिखर परिशद घडोवन हाडल्या. तशेंच ओडिशाचे मुखेलमंत्री मोहन चरण माझी, भलायकी मंत्री डॉ. मुकेश म्हालिंग आनी वेगवेगळ्या राज्यांतले भलायकी सचिवय ह्या उक्तावण सुवाळ्यांत हाजीर रावपाचे आसात. शिखर सभे उपरांत मंत्री नड्डा पुरींतल्या श्री जगन्नाथ देवळाक भेट दितले. आयज दनपरां भुवनेश्वरांत ते भाजपा फुडाऱ्यांक आनी कार्यकर्त्यांक मेळून ओडिशाच्या पक्षाच्या वेव्हाराचेर चर्चा करपाचे आसात. केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग आयज राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान आयोजीत जावपी संरक्षण आनी विमान प्रदर्शनाचे विज्ञान वैभव 2025 उक्तावण करतले. भारताच्या संरक्षणांत हालींच चांचणी केल्ल्या हायपरसॉनिक क्षेपणास्त्राक, भव्य झुजारी टँक अर्जून आनी ड्रोन आनी फुडाराच्या झुजा विशींचे रडार आनी उपक्रम हैदराबादांतल्या विस्तारीत गोचिबौली स्टेडियमांत प्रदर्शीत जातले. हे प्रदर्शन आयच्यान 2 मार्च मेरेन आसतलें. DRDO एरोनॉटिकल सोसायटी ऑफ इंडिया आनी डॉ. कलाम इन्स्टिट्यूट ऑफ यूथ एक्सिलन्स हांचे वांगडा 3 दिसांचें प्रदर्शन घडोवन हाडटा. हैदराबादांत जाल्ल्या प्रसार माध्यम परिशदेंत उलयतना DRDO मिसायल सेंट्रीक सिस्टमाचे महासंचालक U. राजाबाबू हांणी ह्या प्रदर्शनांतल्यान DRDO सगळ्यो संस्था एकाच माचयेर हाडटले आनी तरणाट्यांक खूब संदी मेळटल्यो अशें तांणी सांगलें. देशी संरक्षण उत्पादनाक लागून देश संरक्षण क्षेत्रांत आत्मनिर्भर जातलो अशें सांगून विज्ञानान विद्यार्थ्यां मदीं आनी तरणाट्या पिळगे मदीं संरक्षण तंत्रगिन्याना विशीं जागृताय वाडोवन संरक्षण तंत्रगिन्यान करियर संद म्हणून घेवपाक प्रेरीत करपाची इत्सा आसा अशें तांणी सांगलें. आतां परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दिल्लींत युरोपीय आयोगाच्यो अध्यक्ष उर्सुला वॉन डर लेयन हांचे कडेन प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर उलोवणी करतले. भारतीय सेक्युरिटीज अँड एक्सचेंज बोर्ड सेबीचे नवे अध्यक्ष म्हणून अर्थ सचिव तुहीन कांता पांडे हांचे 3 वर्सां खातीर नेमणूक जाल्या. बिहार, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी नेपाळांतल्या जायत्या वाठारांनी आयज सकाळीं भुंयकांप आयलो. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी चीनांतल्यान आयात केल्ल्या वस्तूंचेर 10% अतिरिक्त शुल्क जाहीर केलां. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां 6 वरां जावन 30 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.